खरेंच सरस्प्रसो सल्लो पाळून आसाय आनी सरस्प्रसो सल्लो तूं पाळून आसाय देखून सरस्प्रसो हजारपण तुज्या सवय आसा आनी ताणें बसयलो तो पवित्रत्म तुज्या सवय आसा जाल्यार रान म्हणजे ती तुज्या भोंवतणी आसून दीत रक्कोस तुज्या भोंवतणी आसून दीत कितले दुस्मान तुज्या भोंवतणी आसून दीत कितलेय काल म्हणटात फातकी तुज्या भोंवतणी आसून दीत देवाचें उतार म्हणटा देवदूत ताची सेवा करतले. देवदूत ताची सेवा करतले. सल्लो पाळताय देवदूत तुजी सेवा करतात. मातेवाच्या वांजेलांत वस्वर 4 जेन्ना जेजू त्या तिनी ताळण्यांचे जैत व्हरता वस्वर 4:11 मॅथ्यू चॅप्टर 4:11 जेन्ना जेजू ह्या तिनी ताळण्यांचेर कुडी संबंध जाल्ली ताळणी जीवनास करची ताळणी आत्मनास करची ताळणी ह्यो तिनी ताळण्यांचेर जेजू जैत व्हरताना 11वी वळ कितें म्हणटा तितल्यार देवसार ताका सोडून गेलो. पळ्यान तूं देवाक विश्वासी रावताना कितलोय तो नाडून दी जॉबाक नाडू नागी कितले पर्यंत नाडू ना कितले पर्यंत नाडू ना. आमी वचता न्ही जॉबाच्या बुकांत वचवरी 1:10 कितें म्हणटा पळय देवूच सांगता जॉब देवाक विश्वासी रावुल्लो देखून देवान जॉबाक कशें राखुल्लो समजून घेया. जॉबाच्या बुकांत वचवरी 1:10 ताचे भोंवती ताच्या भोंवतणी ताच्या घरदारा भोंवती ताच्या घरदारा भोंवती आनी ताच्या सर्वस्वा भोंवती ताच्या सर्वस्वा भोंवती तुवें एक वोईंग घालून वोईंग घालता देव. तूं ताच्या सल्ल्याक विश्वासी रावतना तूं ताच्या उतराक विश्वासी रावतना तुजे भोंवतणी देव वोईंग घालता. वोईंग घाल्याय तुवें एक वोईंग घालून ताका रक्षण दिवंक नाय ताका रक्षण दिवंक नाय. ताणें हाती घेतिल्ल्या सर्व कामांचेर मात्र ताणें हाती घेतिल्ल्या सर्व कामांचेर तुवें आशिर्वाद घालाय. आशिर्वाद घालाय. पळय सल्लो पाळचो म्हळ्यार तशें जॉबान हाती घेतिल्ल्या सर कामाचेर तुवें आशिर्वाद घालाय. आनी ताचे हिंड सगळ्या गांवांत बरोवन गेल्या. ताचे हिंड गोरवांचे बोकड्यांचे बोकड्यांचे त्या उंटांचे आनी खंयचे सगळ्या गांवांत बरोवन गेल्यात. पळय न्ही देव तुका राखता म्हळ्यार अर्थवो देव तुका सांबाळटा म्हळ्यार अर्थवो. देवाच्या उतरांक तूं आनी हांव आमी विश्वासी रावल्यार कशें अरण्यांत आसलो जेजू रान मनजती आसल्यो पूण देवाचे उतार सांगता देवदूत ताची सेवा करतले. आज हें देवाचें उतार आयकल्या उपरांत आमी ह्या भावार्थांत आसा जे कितेंय जावं दी तुज्या भोंवतणी कितल्योय रान मनजती येवं दीत तुज्या भोंवतणी गेल्यार वय भितर येवंक जाता ताका. देवान तुजे भोंवतणी कशें जॉबाच्या भोंवतणी ताज्या कुटुंबा भोंवतणी तूं ताजे आमी आयकलें न्ही वय घाल्या तर भितर येवंक जाता. पण सैतान मात म्हणटा ती पुराय वय काड मागीर हांव शिकयता तुका बुद्ध जाल्यार वय काडटा पूण विश्वासी रावल्या जॉबाचो जीव काडूंक ताका सोडिना. ताची कुडी नाश करता वय मू कुठामी नाश करता बायल एक पुतांक भुरग्यांक सगळ्यांक मान उडयता वय मू ताची कुडी खोर्जीन बरोवन बरोवन ती नाश करता वय मू जाल्यार जीव आपणूक सोडिना. कित्याक देवाक विश्वासी रावली कुडगी जीव. देवाक विश्वासी रावुल्ली जॉबाची कुडगी ताजो जीव ह्या आत्मो तो नासोंक सोडलो गी सरस्वती देवान. ताणें विश्वासी रावल्याचो प्रतिफळ कितें जाता मागीर ताका दोट्यान सगळें ताका जोडून दिता. देखून खंय इल्ली सोलवण आयली म्हणटाना तुजो विश्वास तुजो भावार्थ दंडलो जाल्यार गेलो तूं पुस्कू. पूण जॉबा बरी घट्ट रावलो जाल्यार तुका दोट्यान देव जोडून दिता. तें ताजे विश्वासी पळोवन